चालू करू तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. एट शॉर्ट नोटीस तुमी आयले. इशू तसोच आसा, शॉर्ट नोटीसर घेवपा सारको इशू हो. आमी हो पळय तुमच्या मुखार हो फोटो दाखयता, हो सगळ्यांक खबर आसा. बाबासाहेब आंबेडकर, हो बाबासाहेब आंबेडकर हाचे फोटोय आसा, हाचे पुतळे आसा. आनी पयर 14 तारखेक हो राष्ट्रीय लेवलाचेर हो दीस मनयलो जयंती म्हणून ताची. This man, the architect of the constitution, stood for social justice. आता इशू इतलोच. G20 हाच्या नांवान आमी आतां खंय आसा, आमी ह्या आतां काँग्रेस ऑफिसाच्या सकयल आसा. आमकां खबर आसा हांगा खुबशे बारीक बारीक वेवसाय चलता. चड करून आमी चडशे आमचे जोती बी कितें तुटली किंवा आमी पॉलिश करपाक जाय जाल्यार हांगा आमचे कांय बंधू हांगा बसता. कितले डेकेड्स म्हणजे म्हाका खबर ना, त्यांच्या आजोबा सुद्दां बसताले म्हणटा ते, अजून बसता. आनी डे टू डे तांचे लिव्हिंग पळय आसा, देआर डे टू डे लिव्हिंग, देआर एक्झिस्टन्स is based on their activity which takes place here. Now I am speaking in English so that its message goes far and wide. On 14th April, entire government machinery came down, garlanded the statue of Ambedkar at various places in Goa. But there is a gap between what they preach and what they practice. In the name of G20, all the cobblers from here have been summarily told by the police, through the police, by the administration of BJP government, to get lost. Anga tumi baspak jayna, you should not be seen here. This clearly indicates that you are ashamed to tell the G19, G ek ami, the 19, those who are coming from outside, that these brothers of ours who etch out a living from this activity, you are ashamed of them. What other thing you have done? You have covered casino advertisements everywhere. Ki tumka media cover asa, you are aware of that. They are ashamed of the casino advertisements. They are not ashamed of the casinos. The BJP government, which is giving lot of impetus for casinos, which is supporting casinos, you can see just across casino activities on. Whereas simple आमचे पळय बारीक लोक आसा समाजाचे, their activity has been closed. This is the feel that casino advertisement is just spoiling the image of the city. That is what they think. They think that these brothers of ours are equal to that casino advertisement. म्हणजे तितलोच वालोर. आमकां तेही दाखोवपाचें ना, आमकां हेही दाखोवपाचें ना. अरे कित्याक दाखोवपाचें ना? बरें, वी स्टील एडमीट की चल तुमकां ताका काडपाचें आसा जाल्यार एक पद्दत आसपाक जाय, तांकां बरे भशेन सांगपाक जाय. आनी तांची नुकसाण भरपाई कोण करतलो? दिस इज द क्वेश्चन वी वॉन्ट टू आस्क. बिकॉज देआर डे टू डे एक्झिस्टन्स गिव्स देम द अर्निंग. फाल्यां ते जर सीक पडले जाल्यार यू आर नॉट कमिंग टू देअर रेस्क्यू. यू आर नॉट गिविंग देम मनी. They have to work hard to make a living. They have to survive. They have to fill their stomach. They have to meet the medical expense. They have to meet the education expense of their children. How are you going to tackle this problem? So we demand, our final demand is, when you have received 300 crores for this show event, because this is event management government, everybody knows that it knows only to manage events. So G20 for you is another event. You have put a lot of other advertisements. We demand that their loss in terms of earnings, per day loss of livelihood has to be compensated. Otherwise you are fooling. You are really not doing social justice. You are only doing lip service to Baba Saheb Ambedkar. This is the message. आमचो एक आनी एक इशू. Not only they, बारीक बारीक गाडे बिडे पळय आसा तांकां सगळ्यांक दुकान बंद करपाक लायला. You are ashamed of them. You are ashamed of showing G19 what the actual state of affairs is. We are not ashamed of them. They are a part of our existence. We like them. We live with them. We help them to come up. You have not done that. You have done only lip service. Nothing more than lip service. This is what we want to convey. So what are you trying to tell? You are trying to tell that they exist you only for the vote. They exist only for your vote. That you are going to tell about Ambedkar Bhavan and Kite Bhavan.
So when you preach something, you have to also learn to practice. ही message far and wide वचपाक जाय, प्रधानमंत्र्याक वचपाक जाय, त्यांचे शेड्यूल कास्ट किंवा शेड्यूल ट्रायब्स कमिशनां आसा तांकां वचपाक जाय, सोशल जस्टिस एंड एम्पावर म्हणून मिनिस्ट्री आसा, एम्पावरमेंट तांकां वचपाक जाय. दिस इज द स्टेट ऑफ अफेअर्स वेन इट कम्स टू G20. That one G is ashamed to present a real picture to G19. This is a simple message we want to give today. आज सबंद गोंयच्या लोकांक खबर आसा की म्हादई इश्यू, अ बर्निंग इश्यू फॉर गोवा, त्या विशयाचेर सबंद गोंयकार उलयता, BJPचे गव्हर्मेंटाचे लोक उलयता, मिनिस्टर उलयता की दे आर फॉर म्हादई रिवर म्हणून, म्हादई वॉटर फॉर गोवा उलयता. पूण काल तेंची मिटींग जाली व्हडली अमित शाह काडून, पूण एका मनशान म्हादई बद्दल इश्यू काडूना, कोणेच काडलो ना, लिडरांनी काडलो ना किंवा होम मिनिस्टरांनी काडलो ना. जे हांगा उलयताले की म्हादई आमकां आमी हें करून घेतल्यात म्हणून तेची सामके चिप्पी उडयल्या. अशे तरेन गोंयच्या लोकांचो फटींगपणा करून विश्वासघात करपाचें ह्या सरकारा कडल्यान चल्लां. ही मॅसेज आमच्या सबंद गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की चल्लां कितें, करता कितें, उलयता कितें. उलयता म्हादई आमकां जाय, म्हादई आमकां जाय, पूण करणी म्हादई गोंयकारांक दिवची न्ही, ती कर्नाटकाकच दिवया, ही BJPची करणी जाल्ली. हेजेर सबंद गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे काम करपाची, त्या प्रमाणे एक्शन करपाची गरज आसा. इतलें म्हाका सांगपाचें आसा. हाजेर कितें क्वेश्चन आहा? हे सरकार जे आसा ते अंत्योदयाचेर उलयता. प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जे आसा ते एवरी टायम अंत्योदय आमी लास्ट पर्सन इन द जो कोण लायनीन उबो आसा ताज्या पर्यंत हे सरकार ऑन चॅनल्सांचेर किंवा FMचेर ताजे एडवर्टिजमेंट चलता सामान्य लोकांचे सरकार म्हणून. पण आज आमी पळयतात की हांगासर बसले जे टॉबलर्स आसात, जे आडसरां विकपी लोक आसात, गाडे जर पळयत तुमी खंयचे सगळे एंटायर गोंयचे जर पळयत गाडे सगळे काडल्यात. एअरपोर्टाच्या भायर म्हणजे चिखली जे जंक्शन आसा थंय जे गाडे आसा ते पासून सुद्दां तांच्यांनी काडल्या. म्हणजे हे जे लोक आसा हे अंत्योदया तत्वाचेर जे तुमी उलयतात ते उलोवपाची भाशा एक आनी म्हणजे हत्तीचे दात खावपाचे वेगळे आनी दाखोवपाचे वेगळे, त्या पद्दतीचे हे सरकार जे आसा त्या पद्दतीन हे सरकार चलयतात. अंत्योदया म्हणून सांगपाचें आनी ह्या लोकांक हांगासरल्यान शिफ्ट कर तांकां पोलिसां मार्फत मेसेज धाडपाची की वचात म्हणून हांगासरल्यान, आनी तांकां अक्षरशः हांगासरल्यान काडिल्ले आसा. तेन्ना ह्या गोश्टीचो आमी प्रखरपणे निशेध करता. तुमकां कसिनो जो आसा तो कसिनो तुमकां धंदो चलपाक जाय, पण कसिनो एडवर्टिजमेंट तुमकां ती बंद करून दवर. कसली नाटकां रे, हे नाटकी सरकार, अक्षरशः हे नाटकबाज जे आसा, ड्रामेबाज इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार हे सध्या तुम्ही चलयतात. लोकांचो दिशाभूल करतात, लोकांची तुम्ही थट्टा मस्करी करतात, हे एकंदरीत दिसून येता. जशें लोऊ सरान आत्ताच मेन्शन केलें अबाउट म्हादई इशू. काल हातून जी सभा जाली त्या सभेन काल म्हादईचो इशू कोणेच काडलो ना. काहीशे आमकां अशें लक्षात आयलां की इवन तो क्रावड जो थंय हाडिल्लो पळय, ते क्रावड अक्षरशः तांकां मिसगायड करून ते क्रावड हाडिल्लो, तांकां खबरूच ना खंय व्हरतात. अशा पद्दतीन ते क्रावड पाविल्लो. म्हणजे लोकांक खबरूच ना आमी खंय वता. थोड्यांक सांगलां आमी आझाद मैदानाचेर वतात, थोड्यांक सांगलां आनी खंय वता. अशें करून लोकांक भरून शेले घालून थंय हाडून ते बसयल्ले. अशें कमीत कमी थंय 15,000 ते 20,000 कितें तरी लोक आशिल्ले. अशें म्हणून थ्रू न्यूज आमकां, थ्रू पेपर मिडिया आमकां कळिल्लें आसा की 15,000 ते 20,000 लोक आशिल्लो. पण ऑलमोस्ट 50% ऑफ द पीपल वर नॉट अवेर. आनी बाकीचे जे खरे गेल्ले ते भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसतले कदाचित, तांकां कॉन्शियस आसा काय म्हणून, काय तुमी मेंढरा सारखे तांचे आपल्यान तुमी थंय गेले, वीच इज म्हाका दिसता खरे गद्दार ऑफ गोवा. आणि म्हादईचे जर खरे जर गद्दार कोण आसत तर हे लोक आसात जे खबर आसतना थंय गेले, जे नकळत ते पावले पळयात. पण जे खरेच तुम्ही थंय गेल्यात, तुमकां जाणून बुजून तुम्ही थंय वतात आणि म्हादईचेर तुम्ही एकट्याक सुद्दां कापासतात ना विचारपाक तुमच्या लिडराक, आणि थंय वचून तुम्ही ताळे मारतात. एज अ सेव्ह म्हादई सेव्ह गोवा फ्रंट आमी एक पत्रक
धाडिल्लें तें पत्रक तुमच्या कडेन पर्यंत तें पाविल्लें आसा तातूंत आमी अनेक प्रश्न विचारिल्ले तुमी कोणाचो जय जयकार करपाक वता जाणें म्हादईचो खून केलो जाणें म्हादई कर्नाटकाक दिली विथ द बाय टेकिंग कॉन्फिडन्स द गोवा सीएम अशें म्हणून तो स्टेटमेंट करता आनी तुमी त्या मनशाचो जय जयकार करपाक गेल्ले काय म्हणून एकट्यान तरी ते म्हादई जिंदाबाद दिला काय म्हणून नारो बाकीचे अमित शाह जिंदाबाद म्हणटाले तुमी आनी कोण जिंदाबाद म्हणटाले पूण म्हादई जिंदाबाद म्हळी काय म्हणून ह्या गोष्टीचो गोंयकारांनी हे नोट करपा जाय गोंयकारांनी हे पळोवंक जाय की हे कशे म्हादईचे घातकी आसात भारतीय जनता पार्टीचे तेन्ना गोंयकारांनी सादुरावचे येता ते इलेक्शनाक खरी म्हणल्यार खरी अद्दल जी आसा ह्या सरकाराक दाखोवपाची आसा आनी दोनूय सीट जी आसा उडोवपाक जाय मंत्रीबाब तुवें म्हटलें की लोकांक खबर नासतना गेले अशे गोंयकार उरले अजुनूय गोंयान की तांकां खबरूच ना वयता मिसगायड करणारे हांगा हे जे पर्टिक्युलर पक्ष जो आसा पळय ते भायर मुखवटो वेगळो भितरल्यान वेगळे जशें हांवें सांगलें दाखोवपाचे दात वेगळे आनी खावपाचे दात वेगळे अशा पद्दतीन हे सरकार चलता थोड्यांक दमदाटी करूनय हाडला तुमकां अमकें जाय मरे तुमकां स्किमी जाय मरे तुमकां तमकें जाय मरे येवपाक जाय अशें म्हणूनय लोकांक हाडल्या थंय अशें आमकां गजाल करून चुकिल्ली आसा अशें खंयच्याच लोकांनी म्हणूंक ना जे गेल्ले तेन्ना अशें कोणी सांगूं ना मरे तांकां खबर ना अशें कोण म्हणटलो तुका दिसता एक्सप्रेस करतलो थंय ते आपणाक खबर ना म्हणून आपूण जायला अशें एक्सप्रेस करतलो अशें कोण एक्सप्रेस करतलो गोवा सेव म्हादई फ्रंट आमकां दिसूंक ना सेव म्हादई सेव गोवा फ्रंट आमकां दिसूंक ना खंय दिसूना आमी आमचें म्हणणें जें आसा की जे म्हादई बद्दल आमचें प्रेम जें आसा तें फक्त थंय काळे शर्ट घाले आनी आमी थंय नाचतले आमकां खबर आशिल्लें वॉट वील बी द रिएक्शन ऑफ द गव्हर्मेंट काही सोर्सीस आमचे आसा की वॉट वील बी द रिएक्शन ऑफ द गव्हर्मेंट सो बेटर की आमी आमचें पत्रक काडून आमचें म्हणणें जें आसा तें मिडिया पर्यंत लोकां पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न केलो आनी आमी म्हादई खातीर अजुनूय आसात अजुनूय आसतले फुडें आसतले आमच्या ऑफिसाचे सकल आसता ते आणि ही परिस्थिती सगळ्यांचीच जाल्ली आहा सगळे गाडे बारीक बारीक बिझनेसांक कितें बंद केला तुमी सिक्युरिटी पॉयंट ऑफ व्यू जर तुमकां करपाक जाय जाल्यार दीस इज नॉट द वे मागीर तुमी सगळी बिल्डिंगां कोण वयर फ्लॅटांनी रावता तांकां सगळ्यांक बंद करा मरे देर कॅन बी सिक्युरिटी रिस्क एनीवेर यू डोंट हॅव इंटेलिजन्स हू इज अ सिक्युरिटी थ्रेट एंड हू इज नॉट आनी तुमी तांकां काडटात चल घरा बसून म्हणटा 5-5 दीस फॉर वॉट दिस इज अगेन्स्ट द कॉन्स्टिट्यूशन दिस इज अगेन्स्ट द सोशल जस्टीस रायट टू लायव्हलीहूड इज अ फंडामेंटल रायट हे कळपाक जाय दिस इज वॉट वी हॅव कम टू कन्वे नथिंग एल्स सर तुम्ही म्हटलें की कोणाक मिसगायड करून हाडलेले निश्ठावान कार्यकर्ते आसूंक शकता ते स्वताहून आपूण येयले आसात ते म्हणलें न्ही हांवें निश्ठावान ते कार्यकर्ते ते पाविल्लेच म्हणून पूण तांच्यांनी आपल्या लिडर्सांक विचारलें ना म्हादई बद्दल कितें तें म्हादई ची गर्जना केली काय म्हणून थंय म्हादई आमकां जाय म्हणून विचारलें काय अशें हांवें म्हणलां तुमकां थँक्यू काल तुम्ही कोण घातले म्हादईचे काल तुम्ही कोण घातले आम्ही अरे सांगले रे ऑलरेडी ताजेर उत्तर दिल्लें आसा पिक्चराक लेट दिलो काँग्रेस पक्षान तसो प्रोटेस्ट केलो आणि आमच्या अध्यक्षाक थंय पावच्या पयलीं अरेस्ट केलो म्हणजे दमदाटी जी आसा पळय ह्या सरकाराची दमदाटी गोंयकारांनी पयली त्या भायर आमची महिला अध्यक्षाक देवळांतल्यान भायर सरतना अरेस्ट केलो म्हणजे सरकार जें आसा सरकार भितर सरकार ते कितें करतले पयलीं कितें करच्या पयलीं सो आत्तां एल्वीस सरान एक विशय मांडलेलो हाव डेमोक्रेसी हेज बीन डॅमेज दिस इज वन ऑफ द वे की डेमोक्रेसी हाव इट हेज बीन डॅमेज बाय दीस प्रेझेंट डिस्पेन्सेशन आनी एक विशय असो आसा की एल्वीस सराचोच धरून हांव सांगतलो की जेन्ना अमेरिकेचे प्रेसिडेंट इंडियेन आयले तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यो झोपडपट्टी ज्यो आसा तो व्हायट कपडो मारून लिपयल्यो तुम्ही जर गोंयभर भोंवले आनी खास करून जर वास्को जुवारीनगर गेले व्हडले G20चे होर्डिंग्स लायल्या आनी तेवटेची झोपडपट्टी लिपयल्या सो तुमकां झोपडपट्ट्यांचे प्लस दिसता तुमकां हे प्लसांचो प्लस दिसता म्हणजे इतले लस दिसना सारखे जर तुमकां कामां करता तुमी कामां अशी करताच कित्याक तांकां अपलिफ्ट करा आनी तांकां अपलिफ्ट करपाची तुमी कामां करना कॅसिनो बंद करपाची कामां करना निर्लज्जपणाची सगळी कामां हे सरकार करता सो एल्वीस सराचो विशय जो मेन जो आशिल्लो तो प्लसांचो आनी G20चो सो ताका असोच विशय जो की हे सरकार निर्लज्ज सरकार जेका काम करपाचें ना आनी आपल्यो फक्त चुकी किंवा आपली इनएफिशियन्सी लिपोवपाची आसा तें हें सरकार करतलें वी शेम दॅट गव्हर्मेंट काय ना रिएक्शन जें आसा बेसिकली आमकां खूब जाणांनी विचारलें की तुमी काल थंय कित्याक नाशिल्ले किंवा तुमचो प्रोटेस्ट थंय कित्याक नाशिल्लो तो म्हाजें ताका एकूच उत्तर अशें आसलेलें की गाडवा फुडें गायली गितां कालचा गोंधळ बरा होता म्हणजे
म्हणजे काल जो गोंधळ जालो पळय त्या गोंधळाचें रिएक्शन आमी आज दिवपाचें आशिल्लें. महेशान आनी लहू सरान तेजें रिएक्शन तुमच्या पर्यंत पावयलां. सो दॅट इज अवर रिएक्शन. आमी काल कित्याक वचूना, सदांच आमी थंय वतले आनी गोंधळ घालतले. त्या पेक्षा गाडवा फुडें गायली कितें, त्यांच्या समोर गोंधळ घालून फायदोच ना. पण त्यांचो सावळो गोंधळ पळोवया आनी आमी रिएक्शन दिवया अशें आमी ठरयल्लें. ताका लागून आज आमी तुमच्या समोर आयल्या. 2-3 विशय आशिल्ले. एल्वीस सरान एक विशय घेतलो G20चो आनी महेश मांद्रान आमचें रिएक्शन टू अमित शाह ऑलरेडी दिल्लें आसा. हो मेन मुद्दो आशिल्लो आमचो एक्चुअली.